हॅलो माझ्या गोंयकारांनो, ह्यो कार तुमकां सगळ्यांक म्हाज्या सावथ आनी नॉर्थ म्हाजे सगळे टॅक्सीकार भाव. पळय बाबा, काल मरे जिंतावाजान वचपाक हांव रेडी जाल्लो. कोणी तरी मेसेज धाडली, थंय म्हणाले पुलीस रावल्या म्हणाले तुमकां एंट्री ना म्हणालो. कॉलन लायन म्हणालो 145. हांव रावलो. तरी आसतना मरे म्हाज्या फ्रेंडान घेतलो मरे आनी हांव नेटान गेलो जाल्यार सगळे फॉर्माक येता. म्हाजे फॉर्म भरले आनी हांव भायर सरलो. म्हणाल तुमी हांगा राव नाका, पुलीस भरल्या म्हणाल हांगा हे केले. आमकां मरे ITO ऑफिसर खूब जाण मेळ्ळे रे. आनी आमी ताका वळखिले. आमकां हातेसांव दिले न्ही. तांकां खबर आहा रे आमकां टॅक्सीकारांक कितले त्रास जाता ते. जाणाय सरकार मरे तांकां घालता फोंडान. पुलीस बाबडे ते हाडले, पुलिसांनी कांय करूंक ना. पुलिसूय बरे आमचे हाडले. फकत तांकां ती एक ड्युटी होम मिनिस्टर आहा तो न्हू, तांकां एक कायदे घालता चड हे केले ना. आमी थंय झगडी करूंक वचोंक ना. कित्याक वचोंक ना? आमकां पोटाक लागून आमी थंय गेले आमी फॉर्मां दिवपाक जालें. आतां हांव मरे ह्या मोहीन गतीने जे आतां उलयता रिपोर्टर तेजे कडेन उलयलो एफाक लागून. तो कितें म्हणटा, एफ जावं म्हणटा तो. अरे बाबा मोहीन गतीनो, तूं मेंगलोरसून हांगा गोंया येयलाय गोंया काबार करपाक. तुका सगळे ढोडियार हे म्हणटा. तूं जातीचो ढोडियारच न्हू. कितें रे तुका गोंयकाराचें दुखूच ना जाल्यार तुका फकत ते मायग्रेनाचेर गोवा मारताले ते गोवा मारता पोट भरलो तेंचे आनी आमकां फोंडान घातले. तूं गोंयकार जाल्यार तो करतलो आसलो रे ढवडिऱ्या लोकांक जे हांकां सरकाराक पुलिसांक हांकां सगळ्यांक ऑर्डर दिताय. तूं ऑर्डर तूं गोंयचो किंग जालाय आनी आमकां वाग म्हणटाय. वाग तूं मरे तो फार्म केलाय न्हू थंयचो वाग तूं. कित्याक जाणा मरे हॉयल्यान केलो काय ना सगळीं चेडवां थंय धांवून येता. हय चेडवां धांवून येता भितर तुका लागून. हय मरे आनी मागीर आनी कितें सांगता रे. आतां तर खंय ते आतां एक कसले तरी होलसेल हे आसता खंय जेवणां दिवपाची खंय होलसेल. आनी ते सुजी काय म्हणटा हा कोणा न्हू ते सगळे जेवणां पावयता खंय. ते बंद जाले काय म्हणटा तो ते चालू आहा म्हणटा. अरे ते फार्म हावजान हे आमचे ते जेवणाचे न्हू पार्सलां दिता न्हू ते हांव खायना. तूं आमी खायना न्हू गोंयकार. हे तुजे कोण मायग्रेन तुजे दिल्लीवाले कोण ते खाता आनी तूं खाताय. कित्याक फार्मान आनी तुका एन्जॉय करूंक जाय न्हू रे. ती ऑर्डर तुका थंय पावता. तूं फार्मान गो भायर येतलो जेवण जेवपाक. ते हो एक फोन मारलो मरे ते फार्मान ते पावता मरे जेवण चेडवांक जेवणाक खावोवपाक. जाणा मरे हे मिटराचे पयशे खाल्ले न्हू ते काबार जाले. स्पीड कोणाचे पयशे काबार जाले. ते 4,500 पयशे काबार जाले. ते चेडवांक घालपाक थंय फार्मान हावसान हे तुका तो एप काडटाय तुजें कमिशन खावपाक. तो गोंयकार भाव खंय तो एप करता तो खंय. अरे म्हाका सांग पळय तेणी एप केले तर आमी बॉल पळय भाडे घेवन गेले परतून आमकां भाडें मेळटालें थंयसून. तर तुका अक्कल ना रे. ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर म्हणटा मरे अक्कल ना जाल्यार कितें करताय तूं मरे देंव. तुका सगळ्या गोंयकारांनी सांगला तूं देंव. तूं फीट नाय पोट बरें केलें येयला तुका पळय 8 म्हयन्याचे पोट येयला मरे तुका. चलता गुरवार गो मरे तूं. गुरवार जाल्यार रे आतां तुका डिलिव्हरीक पयशे जाय ते लज ना तुमकां मरे 39 मिनिस्टरांक. गोंयकाराच्या पोटार पांय दवरता तुमी. फोंडान घालता गोंयकारांक आनी तुमच्या हेचेर आहा रे आमी आमचो धंदो करून आमी आमच्या धंद्याचेर उबो आहा मरे. ते पोट भरूंक दिना तुमी आमकां. गोवा माणसाची पोटां भरताय आनी हांगा येवन भाडी घेवन वचपाचें घालून घालांगूट. ढवळे रे खंयचे जाले तुमी जावं खंय वचोन उडकी मारा दोरयान वचोन आनी मरा वचोन. आतां हो बाबूच कितें वता उलयता पळय मरे. बाबूच्या रिपोर्टान विचारलें दिसता तुमी खंय ते रेंट बायक रेंट कार खंय सगळ्यो खंय गाडयो हांगा दवरता खंय. अरे ताका लागून खंय जाता खंय. पणजे स्मार्ट सिटी आहा न्हू. आयज तुजी 2 वर्सां जालीं मरे तुजें तें रेडी जायना मरे. आनी हे ते इलेक्शना पयलीं तिणें सांगलेलें मरे सगळ्यो गाडयो न्हू हात दिल्यो काडटा म्हणून काडल्यो. थंय रेंट बायक रेंट कार दवरता पार्किंग घेता तुमी आनी थंय ट्राफीक जाम करता लोकांक वचोंक दिना. तेजेर वच मरे ना तेजेर नजर मार मरे. ते बंद उडय मरे कॅजिनो बंद उडय जाता जाल्यार तुजे कडेन पावर आहा जाल्यार. आनी मागीर तूं रेंट बायकाचेर रेंट काराचेर उलय.
व्हडला उलयता तुवें कितले बरे टॅक्सीकारांक सांबाळ्ळे तुजें तुका सांबाळूंक जायना मरे पणजेचे आनी तूं टॅक्सीकारांक सांबाळटले दिसता रे बाबा गोंयकारांनी हय आनी तो इंग्लीश मॅन आमचो इंग्लीश मॅन रवण खंवटे टुरिजम मिनिस्टर इंग्लीश मॅन तो लोकांक नांवां दवरपाक जाणा न्हू आतां प्रमोद सावंताक तेणी पप्पूंक नांव दवरलो आनी तेजेर लेवंक येयला गेला तो आतां आनी टॅक्सीकाराचे एगेन्स्ट उलयता ना टॅक्सीकार भाव खंय आमचे बरे थोडे खंय बरे थोडे कित्याक सगळे वायट आहा कोणाक नागेले आमी कोणाक खाल्ले हे तूं रिपोर्टर विचारता मरे फाटल्या दिसांनी कितें जाल्लें ते टॅक्सीकाराचे अशें उलयताय तूं तुका एप जाय न्हू तूं तेच जातीचो न्हू तुवें कोणाक गोंयकारांक हितून पावरांनी तुवें गोंयकारांक केन्ना सपोर्ट केला रे ऑपोजिटान बरो उलयताले मरे तूं या आनी तें म्हणून तुका मरे हो खापरेचेर देव रावला तुमचे मरे केन्ना तुमकां मोन हें करूंक उडयना जाल्यार पळय हे तेजे मरे थंयसर ते मोडून उडयलाय न्हू हे तुका रोहन गोडेक हे बोस्तारेच पळयना जाल्यार हांव सांगता आनी मागीर तो हेजे उलयता गार्बेजीचे उलयता गार्बेज हे अशें आसूंक जाय तशें आसूंक जाय आरे तुज्या परवरीन पळय बेतींचे देंवतेर 2 वर्सां पयलीं व्हिडियो काडीत हांव तो आजून मरे गार्बेज क्लीन जायना पुला पानां वचून पळय इल्ली गार्बेज आहा ती दोळे उगडून वचून पळय आपल्या बडे खंय चुकता ते आनी लोकांक बोटां दाखोवनाकाय जाणा मरे तुजे कडेन जर ट्युरिजम थांबोवंक जाता जाल्यार राव नाजाल्यार तूं सोडून चल आमकां गरज ना गोंय चलताले बरे भाशेन हेज्या पयलीं गोंया बरें चलताले आयज हो ट्युरिजम येयलो आनी आमकां गोंयकारांक कितलो मार बसलो तें आमकां खबर आहा तुमी डेलीवाल्याची वोटां पडटा मरे डेलीवाले हॉटेलां बांदता हांगा व्हडली व्हडली दिसाक तेंची 10,000 मरे आनी आमचे लोकलाची खाली आहा तेचेर नजर मार मरे रवण खंवटे इंग्लीश मॅन नजर मार येवन पळय कितें फायदो आमचो हो ट्युरिजमाचो गोंयान हाडून आमकां एक तर आमकां हांगा धंदो मेळना जाल्यार फायदो कितें अशें काबार करता गोंयकारांक तुमी लज दिसोंक जाय तुमकां हे 39 मिनिस्टरांक कळ्ळें आतां हो पळय ही आमची गोंयची लमाणी मायकल लोबो 8 वर्सां जालीं टॅक्सीकाराचे प्रॉब्लम सॉल्व करता म्हणटालो आजून पासून मरे ते टॅक्सीकाराचे एकूय प्रॉब्लम सॉल्व जायना आमी या म्हणटा गोंयकारां म्हणल्यार गोंयकाराचो धंदो वयता म्हणटा अशें उलयता तो पंचान गाण मारता सारकी जामून मारता अरे कालांगूट बोडक्या वाटाशी डेली 50-60 गाडयो आसता गोवा मायल ते ताका दिसना टॅक्सीकार भाव आमच्या घरा भरल्या हय आनी मागीर ते उलयता आहा तो मोहीन गोजिनो एक भाडें मारले पिवंक मारले तुज्या बापायन तांकां सोरो दिवंक ना ह्या टॅक्सीकारांक तुज्या बापायन हांगा सोरो दिवंक नाय तुमी आमच्या कुस्तार आहा मरे चेंडी पासून आमच्या कुस्तार घालता तुमी मरे हांडेवी आनी व्हडले व्हडले उलयता ह्या मायकलाक सांगता हांव आतां तूं आतां खरेंच फुडें सरलाय जाल्यार दाखोवन दी गोंयकारा फाटल्यान आहा म्हणून नाल्यार सीएमाची वयशी हे लेवंक वयशी कित्याक आपल्याक BJP काँग्रेसान हाडलो BJPन काँग्रेसार घालो आनी मागीर परतो BJP गेलो आनी लोकांची कामां करपाक लागून आपूण येयला म्हणून खरें कास्तार जाले हे तूं दाखयतले गोंयकाराचे अशी करतले गोंयकारांक हे बाब आमकां नाका हे आमचे सगळ्या गोंयकारा कडेन गाडी आहा तेंचें नांव घेवनाका बेश्टी ही तुमची पोटां भरूंक जाय म्हणून हे तुमी करता हे प्रमोद सावंताक कळना हेका आनी एकदां सांगता हांव हेका मरे पर्रीकारान मरे हो साडी न्हेसलेली कोल्हापूरची ही नटी पळयना हिजडे काय भोंवता ती ही नटी गोंयची हेका हाडलो पर्रीकारान सांगले आपणेन राज केला न्हू गोंयचे ते राज काडून आपूण तुका दिता आनी हे गोंयकारांक सांबाळ म्हणून पॅन्ट आनी बुस्कोट घाल आनी गोंय येवंक सांगले केले वयल्यान परते गोंयकाराचे फोंडान घातले गोंयकारांक हो आपलो फायदो जावंक ना म्हणून सावंतवाडी बांद्या आनी कोल्हापुरी एका जाग्याची आशा जाल्या जागे घेवपाचे गोंयकाराचे चिंतला रे हो गोंयकाराचे चिंतपाचो मनीस न्हू हो गोंयकार खंय रे हो ते हाडून ना मरे गोंय येयला बापायन हाडला हेका आनी हांगा थिगयला धरून
हांवें सांगलां तुमकां आतां मायनिंगाक पाड घातल्या मरे आनी हे तर जायत न्हू सगळे टॅक्सी व्हरून तेजे घरा कडेन दवरया प्रमोशनाचे घरा कडेन दवरया कापां आसता आमकां दवरपाक आमी लय म्हटया न्हू ताका जॉयन जावपाक हे जाणा जाता तुमी गोंयकारांनी एका आनी एक गोंयकारांनी हे आमी आमच्या फुडें सरले आमचे व्हडले मनीस टॅक्सी थांबा म्हाका हे एप नाका म्हणून जाल्यार तुमी ताका सपोर्ट करपाचो आनी आमी ताका आदार दिवपाचो हेंकाय सांगता आमी हेच्या पयलीं इंडियन हाडले हे सगळे तांकां मेळोन रावले तशें तुमी मेळोन रावना काय गोंयकारांक तुमी फुडें सरल्या तशें तुमी फुडें सरा आनी आमचे सगळे टॅक्सीकारांक न्याय दिया आमी ह्या फाटल्यान भियोना काय आमी बंद करया हे आमकां नाका हे कित्याक आमकां गोरचे शिवाय तो कोण खंय येयला गोंयकार खंय तो हें करपाचो हो येयला पयशे करपाक लोकांचो धंदो पिड्यार करूंक येयला रात दिसना रे तिचे बायल्या भुरग्यान आवय बापायन तुका सांगना अरे डॅडी हे तूं करिना काय टॅक्सीकाराच्या पोटार पांय कित्याक धरून वयता म्हणून हेच्या पयलीं धंदो चलना नासलो बरे भाशेन चलना नासले अरे इंग्लंडान कोण एअरपोर्ट येयले जाल्यार गेस्टां आमकां वयता मरे आमी एक बरे मनीस म्हणून गोंयकार टॅक्सीकार भाव म्हणून हे तीन मागे मायग्रेन हाडल्या न्हू हे लुट्ट्या गोवा मध्ये हाडले ते पयले तीन या आनी हांगा नजर मार कांदे आनी कालांगट पेट्रोल पंपा कडेन थंयसर न्हाता थंय संडास करता थंय मुतता थंय ते गाडी पेट्रोल पंपा कडेन दिसता भितर तांकां जागो दिला तुमी जागो दिला कांदे थंयच देवळाच्या फाटल्यान गणपती देवळा फाटल्यान थंय सगळे जाण मुतता तोंड दिता हाडटा भितर हे कितें व्हडलो हे तुमी गोवा मज हाडून आमच्या पोटार पांय दवरला तुमी ना दिसना आतां कांदोळेचे सांगतात हांव कांदोळेचे ह्या वॉर्ड मेंबर आनी हे सरपंचान हे मेरेन आराडे आनी व्हडल्या तांकां सगळ्यांक कडेन गाडयो घेवन दिला मरे आनी ते गोवा मज लायता आनी हांगासून भाडी घेवन वयता हे नजर मार तुमी सरपंचान आनी वॉर्ड मेंबरान आनी एम एल एन हे कितें करता मायग्रेंट हे हांगा व्हडले आनी आराडे ह्या पंचायतीन सरपंचांनी तांकां घरां बांदून दिली ते सगळे लावता वयर ते भाड्याक दिता आनी सगळे थंयसर घाण करून उडयल्या रेड एरिया करून उडयल्या ह्या आराडे आनी व्हड्या हजार मार तेंचेर सरकार चलयता खंय तुमी तुमी मोठे सरकार चलयता तुमी काबार गेले गोंयकारांक वाज येयलो तुमकां खरेंच आतां ही परिस्थिती येतली मरे ह्या म्हळ्यार टॅक्सी ड्रायव्हर भाव आहा न्हू मरतले हांकां लागून खरेंच काबार गेले रे बाबा काबार गेले आनी ह्या बायलांक सांगता ह्या बायलांक हे पळया आतां कितें जालां तें तुमी तेंची पुजा करूंक वयता न्हू बीजेपी म्हणून हे पळया आनी 27 खंय तो निवडून येतलो खंय कसो निवडून येतले सेटींग करून मिशिनाचेर सेटींग करून येतले आनी गोंय चलयतले तूं आनी परते गोंयकारांक म्हणून घालतले हे बायलांक कळोंक जाय हे बायलांनी अक्कल घेवंक जाय गो बाबडो दीसभर रस्त्यार भाडी मारता आनी ही पुजा करूंक वयता तेंची 5,000 4,000 मेळटा म्हणून अक्कल घेया म्हाजेर हीच बायलां आयज जर आमचे जर कितें जर जालें व्हडलें जाल्यार तुमी आमकां सपोर्ट करपाक तांकां सपोर्ट तेंचे कोमाव मोहरम टुटोंक थंयसर फोंडान पडून ते कोमाव त्या कोमारान आमची वाट लायली गोंयकाराची 27 कामां खेळटले ती नटी उलयता कोल्हापूरची बरें करून तुमकां सगळ्या गोंयकारांक व्हिडियो पळया मरे आनी हांकां तुमी न्याय दिया चला